नमस्कार, स्वागत तुम्हें सगळ्यांचे प्रुडंट मीडियाचा डेट विथ कैंडिडेट हा कार्यक्रम। आज जे गोयभर जिला पंचायती वारे चलना तजोत एक नियाल घेवपा खातीर आमी आज आसात वेळी जिला पंचायत हा वाटारान। आमच्या वांगडा आमी जे डेट आमची जी आसा ती कैंडिडेट जावन आसा आंतोनियो रॉड्रिगीस। सद्या कॅम्पेनी आंबेली विलेज आसोलना एंड वेली हांव ऑलरेडी टच केलें आनी वाठारांनी जे हांव डोर टू डोर भोंवतालो तेन्ना म्हाका असले एक हें मेळ्ळो, वेब मेळ्ळी, मिन्स वेलकम करपाक लागले लोक सगळेच। आनीक बाबूश म्हणू लागले यू डिजर्व टू विन, कित्याक तुवें भरपूर वार केला आनी एक यू हॉनेस्ट एंड सदांच सिंपल मनीस म्हूण। कशें चल्लां म्हणजे कॅम्पेनिंग कशें चल्लां? कॅम्पेनिंग रिस्पॉन्स भरपूर मेळटा, कित्याक हांवें वावर केला एकेका आनीक ताका लागून लोक सगळो म्हजे बरो आहा। ओके, खंयचे खंयचे एरिया लागता? म्हाका वेली विलेज, आंबेली विलेज, आसोलना विलेज एन्ड चिंचिनी विलेज। चिंचिनी म्हणटा व्हड विलेज, 11 मेंबर पंचायत आनी टोटल 11 मेंबर म्हाका सपोर्ट करता आनी लोक मेन म्हणून लोक सगळो लोक विलेजीचो आख्या विलेजीचो लोक फूल सपोर्ट करता। ओके, आता हे जे एरिया जे असा पण म्हणजे तुमचे तुम्ही कितके पंचायत लागत म्हणले तुम्ही? चार पंचायत लागतात। ह्या सगळ्या पंचायतींच्यो म्हणजे मेजर प्रॉब्लेम्स किती असा काय दिसतं? प्रॉब्लेम्स म्हाका दिसता व्हडले प्रॉब्लेम्स काय ना हांगा, मीन्स दीस एक हे आहा, मीन्स नेसेसिटी जी आहा ती आम सगळी लोकांक दिल्या आणि थोडे आहे लोकांक पावलं नाही गरजो त्यो पावतले। सद्याक 3 विलेज ऑलमोस्ट कवर केले, टोटल 17,689 वोट्स आहा। म्हाका दिसता एक 10,000 मो हे केला वोट, डोर टू डोर लोकांक कॅम्पेन जाला आमगेले आनी अराउंड एक 5-6 वोट ओले, एक 5 टोटल एक 7 वोट ओले म्हगेले। मग जातले, मग 20 तारीख कॅम्पेनिंग क्लोज, सो म्हाका दिसता ऑलमोस्ट जातो म्हगेले कंप्लीट डोर टू डोर। म्हाका एक सांग, आतां पळयात जेन्ना तुमी कॅम्पेनिंगाक भायर सरल्या किंवा इलेक्शनाक उबे आहात, हाज्या पयलीं तुमी आसले? आमी पयले 2010 टू 2015 हांव इंडिपेंडंट कँडिडेट इंडिपेंडंट जिंकला। अच्छा, आनी तेज नंतर म्हजी भावायल आशिल्ली 2015 टू 2020 ती इंडिपेंडंट आशिल्ली। म्हणजे हे एरियाचो तुमकां एक्सपिरियन्स आहा? एक्सपिरियन्स आहा,
कामही तुम्ही केले आहे खूप आवड झाला खूप आवड झाला त्याला लागून लोकांनी जाऊन मुखार हाडला मका अच्छा तुम्ही त्यांच्या सपोर्टर तुम्ही होता म्हणजे तुमका अजून किती दिसतं मग किती करचे काय दिसतं या तुमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सी कॉन्स्टिट्युएन्सी मध्ये वावर झाला झाला आणि मुझे एक विजन हा सदांच किने वावर करच मग लोकांनी डोर टू डोर त्यांना डिलिव्हरी दिची म्हणून लोकांचे जे काम झालं ना ते आम्ही करून दितले ओला सगळें एक बार जायना लोकांचे ओले थोडे प्रपोजल ओले पंच मेंबरांनी दिले ते त्यांचे प्रपोजल ते हांव हेंगोत करतलो म्हाका एक सांगात आतां जेन्ना हे झेडपी इलेक्शन जे आसा ते पार्टी लेवलाचेर चल्ला पार्टी लेवलाचेर जेन्ना हेतूंतल्यो पार्टी ज्यो आसा बाकीच्यो आसा तेन्ना सुद्दां तुमी इंडिपेंडंट जे तुमी रावपाचो जो हे घेतलो डिसिजन घेतलो तो खंयच्या इंडिपेंडंट हय इंडिपेंडंट रावपाक डिसिजन पयलीं सुवातेर घेतले ते लोकांक विचारले आनी लोक बाबा सदां इंडिपेंडंट गेला आनी आतां कित्याक पार्टी जाय तुका आनी म्हाका खंयचे पार्टीचे एफिलिएशन ना आनी पयलीं सुवातेर जे पार्टीन सेंट्रल 2000 हांव जेन्ना बसलो तेन्ना 2010 to 2015 सेंट्रल गोवमेंटाक काँग्रेस आशिल्लें गोंयांकूय काँग्रेस आसलें फूल मेजॉरिटी आसली तेतून सावन तेमी आमकां एज पर 78 एमेंडमेंट एज पर 78 एमेंडमेंट प्रमाणे डेफिनेशन ऑफ पावर आमकां कांय दिलें ना जाल्यार कित्याक जाय ती पार्टी तेंच जालें सेकेंड इन 2015 to 2020 सिस्टम जो आशिल्ली एज ए जिला मेंबर तेमी आमकां हें दिलें ना डेवलेशन ऑफ पावर सेंट्रल बी जे पी आशिल्ली काय बी जे पी आशिल्ली जाल्यार ते डेवलेशन ऑफ पावर कांय दिलें जाल्यार कित्याक पार्टीचेर रावचें आमी लोकां बरो आसा कित्याक लोक आसा आमचे बरो लोक म्हण तो मेन तुका कोण शिकून हाडटा पार्टी शिकून हाडटा लोक हाडटा आफ्टर लोक म्हणटा लोक म्हणजे बरो आसा हे पासून म्हाका दिसता आनी आमी केन्नाय हें केलें ना डिस्क्रिमिनेट केलें ना खंयचोय जाय तो ऑपोजिशनाचो मेंबर जाय न्ही वॉर्ड मेंबर जाय न्ही आमी सदांच तेंकां काम करून दिलें त्या पासून म्हाका फेथफूल म्हाका फेथ आसा आमचे हे सगळे पंचायतीचे चारूय पंचायतीचे सरपंच डेप्युटी सरपंच वो पंच आनी मेन म्हण ते एक्स सरपंच आसा हो थंय रायन तेमचो म्हाका खूब आदार मेळ्ळा तशेंच हे गांवचे हे विलेजीचो सरपंच तो हेड ऑफ द विलेजीचो तो सरपंच एक्स सरपंच आनी हे सिटींग आतां पंच मेंबर तेमचो खूब आदार आसा म्हाका आनी लोकांचो ह्या कित्याक चिंचोळी मतदारसंघाचो त्या पासत हांवें पार्टी चूज केलो ना म्हगे हे पासत कित्याक पार्टी चूज करून तसो फायदो ना तें मेन म्हणजे डेवलेशन ऑफ पावर दिवपाक जाय तिला एज पर 78 एमेंडमेंट एक्ट प्रमाणे त्या लोकांक समजना सो हांव एपील करतां लोकांक जे ऑपोजिशन आहाय ते मिसगायड करता हांव बी जे पी म्हूण हांव बी जे पी जाता जाल्यार हांव हें आशिल्लो सध्या आमच्या कडे आसा चिंचिनीचे एक्स सरपंच रॉयन वेगस सर तुमकां विचारूं जाता तुमी जे आतां बाबुशा बरोबर फिरतात कित्याक पासून म्हणजे कित्याक तुमकां दिसलें की तांकांच सपोर्ट करचो असो कित्याक आमगे कितें काम आसलें तो रोखडो करून दिता आमकां आनी मनीसूय सिंपल बरो मनीस तो लोकांक उतर केन्ना सकयल दिना सो आमगे जे आमगे कंपाउंडाचे कडेन हांव रावता थंय आमकां टार रेलिंग सगळें घालून दिलो आसा तेणें जिल्ला हेजेर सो व्हेरी हार्ड वर्किंग तो ताका लागून आमी ताका सपोर्ट करता मनीस एकदम बरो तो ताका लागून आमी ताजे बरो आसाय कसो सपोर्ट कसो आसा जिकोन येयलो तो सपोर्ट आनी सांगा म्हाका बरें आसा तो बरो वाटत पडलो तुमकां तेंच जपलें
म्हाका सांगपाक जाय, हांव एपील करतां लोकांक, आमच्या सगळे चारी मदर संघाच्या आनी आख्या गोंयभर लोकांक खबर आसा बाबूश म्हणटा कितें तो. हांव एज ए एका गोवा फडा मेंबर आशिल्लो, थिंग बसान गोवा फडाक रिजायन दिलो आनी म्हाका तेमी बरो सांगलें, बस बाबूश तूं कित्याक आमचे गोवा फडान सांगलें बाबी आमी हें करनाय म्हूण, आमी इलेक्शन फायट करनाय म्हूण. तेन्ना हांवें येवचिलें बाबा थिंगाय रिजायन जालो आनी कसो बीजेपी आतां लोकांक खबर आसा कोण बीजेपी आनी कोण कितें तो लोकांक खबर आसा. हिंगा क्वेश्चनूय ना बीजेपी म्हणून, म्हणून आय एम विनींग कॅन्डिडेट म्हणून ते म्हाका डॅमेज करपाक सोदताय. माय नेम इज सेल्या टर्काटो, आय एम फ्रॉम वेली. हांव म्हजी थोडी भाशणां दिता, रॉंग उलयना, सगळें सारकें सांगता. हांवूय एक लेडी काँग्रेसाचीच, 35 इयर्स जाली हांव काँग्रेसाक आसल्यार, पूण हांव खंयचे पार्टयेक अपमान करिना. पूण आतां आमचो कॅन्डिडेट इंडिपेंडंट बसला म्हूण हांव ताज्या फाटल्यान आयल्यां. तो आमचो शेजारी जावन आसा आनी आमी ताका सदांच वळखतात. आनी तो एक बरो मनीस, काम करपाचो आनी लोकांचीं कामां करपाचो. आनी ताका खूंय पड गेल्यांत आमी आतां 4 विलेजी केल्यात, त्यो 4 विलेजींनी ताका बरें वॅलकम दिलां. आनी त्या वॅलकमाचेर ताका म्हणटात बाबूश तूं कित्याक आयलां, तुजें प्लेन जिकलें, कित्याक तुवें जायत्यो ड्रेनेज केल्यात आनी क्लब केल्यात, धाकटीं धाकटीं कपेलां केल्यान, आनी रस्ते इतले रस्ते तेजे. पूण म्हाका फोट येसली दिसली, कित्याक हांवें देखोंक ना तेणें केलें तें. जेन्ना तेणें बूक दिलो म्हज्या हातांक आनी तो वाचलो तेन्ना कळ्ळें खरेंच तो काम करता म्हूण. म्हजी कसलींच कामां करूंक न्हय, पूण हांव ताज्या लागीं आतां कामां करून घेतलीं. आनी आमच्या सगळे लोकांक लागून हांवें सांगलां बाबूश बरो भुरगो आनी तो करता म्हण. तो सदांच लोकांक हॅल्प करता, जेन्ना तो पावरांक पासून ना पूण तो हॅल्प करता. केन्नाच लोकांक पत्तो रित्या हातांनी धाडना, कितें ना कितें दिता आपल्याच्या लागीं जाता ती. हांवें चोयलां जायतो लोक ताज्या बरी येता, म्हाका सिलिंडर ना, म्हज्या दोळ्यांचें ऑपरेशन आसा, म्हाका दोतागेर वसोंक जाय म्हणटा, पूण तो काडून पयशे दिता. केन्नाय ना म्हणिना, वो कित्याक विचारना तुका कित्याक जाय ते पयशे म्हूण. आनी आमी ताज्या फाटल्यान भोंवतात न्हू म्हणून, एक तो बरो कॅन्डिडेट म्हूण आमी ताज्या फाटल्यान भोंवतात. आनी तो निवडून येवन आमकां बरीं आमच्या सगळीं उरलोलीं कामां करतलो म्हूण. आनी तो करता कामां. आनी हांव तुमच्या लागीं एकूच मागतां, बाई साहेब उठोन तुमी एक प्लेनाक वत मारचें आनी ताका निवडून हाडचो. ही म्हजी विनवती तुमकां, केन्नाच पेडेर करिनाका वता आनी ताका निवडून हाडून आमी ताका वयर काडया. वोट फॉर प्लेन, वोट फॉर प्लेन, वोट फॉर प्लेन. बाकीचे आनी कॅन्डिडेट आसतले आसात, सो ते आसतना तुमकां कित्याक दिसता की तुमकांच लोकांनी वोट करचे कशें? कित्याक आमचो 2 टर्म जाले आनी आमचो खूब वावर जाला म्हणटगीर क्वेश्चनूय ना. मिन्स कित्याक वोट्स करच म्हूण जाय, कित्याक तेंकां एक्सपिरियन्स विदाउट ते एक्सपिरियन्स कित्याक ते एक पंच आहाय ते एर. आमी टोटल 6 जाण आहाय, 4 जाण आहाय ते एक पंच जाण नाय, एकलो पंच आहा, पंच मेंबर, दोग जाण पंच मेंबर आहाय आनी हेर कोणूय कांय ना म्हण तेंकां एक्सपिरियन्सूय ना. जिल्ला म्हणटे कितें एक वड न्हू, जिल्ला म्हणटे एक 4 विलेजो आनी 4 विलेजीन हें लायक तूं हाफ सिटींग MLA असो म्हणटा त्या पासून म्हाका. आनी हांव सदां म्हाका फेथ आहा लोकांचे, कित्याक हांवें लोकांक डिलिवरी दिल्या, लोकांक वाठारांनी पावला आनी लोकांक हांवें सदांच मुगे हॅल्प आसा. त्या पासून लोकांक म्हाका फेथ आहा, ताका लागून हांवें लोकांक अपील केलां म्हाका एरोप्लेनां वोट करचो म्हणून तुमी.
इलेक्शन कंटेस्ट करता आनी मुझे लो सिंबल एरोप्लेन आनी मग तुम दोन पार्टी को ना एक पार मका एक पार मुझे बाबा फुल सपोर्ट तो तुम क्या किया तंका जिकुर हां तंका काम करते को आंगो कितें सांगले यार कितें केलर तो लागे मुझे आंगो तो तो अन मैं एंड हो ना कि संगत झाला लागे ते पाय जाऊन तो जाऊन मुझे गुड रिलेशन फॉर यू हजे पहले तुम्हें अभी काम तेने खूब अभी ना तेने आता ड्रेनेज जाऊँ आनी रस्ते बिस्ते सी कपलचे कपलचे गाड़ी आमच्या आसा सिटींग जेडपी ह्या वाठारांतली मेन्सी रॉड्रिगीस म्हणून तुम्ही आज बाबूच्या बरोबर भोंवतात कित्याक तुम्ही तुमचो सपोर्ट तांकां हांव मेन्सी रॉड्रिगीस जेडपी आहा सद्या जायते वावर केला जे चारी हितू वेंगा चिंचोडे आसोलना वेळे आनी आंबेले म्हणजे लोकां जायते काम करून दाखयलां आनी हेजे फुडें हांव म्हजे आंत मुगे आतां ब्रादर इन लॉ बसता ताका तो करतलो मुगे ओली कामां आसतली न्हू लोकां लोक हाडटाय ती प्रोपोजल हाडटा मागीर करूंक जाय न्हू सगळीं कामां हय तो लोकांक जायत काम करून दाखयलें तेणें हेजे फुडें दाखयतलो जायत काम करून हय आनी लोकांक जायत सपोर्टूय आसा ताका हय हय बरो आसा ताका गूड म्हणटा सगळो हय ना थोडी उलय थोडी उलय ती हांव कोतली हा त्या दिसांनी हांव आयज भायर सरला आमचे एंटनी पापा बराबर कॅम्पेनिंगाक आनी एंटनी बाबूश जॉली बाबूश म्हणटा ताका आखो संवसार वळखता आनी तो एक बरो मनीस आनी बरो वावर करपी आनी आमचो शेजारी बीन तो आनी तेणी जायतीं जाणांची कामां केल्यांत म्हूण आमी तेजे बरो आयज कॅम्पेनिंगा भायर सरल्यात आनी घर घरांनी तेजे बरो आमी भोंवतात तेणी जाय तो वावर केला सोलना वेली शिशिनी जावं इस्कॉलांनी ग्रावंड्स करपाचे इगोर्ज ब्युटिफिकेशन करपाचे जावं पंचायतान कितें जाणा ते लायक वॉटर फिल्टर्स मे बी मस्किटो स्प्रे कितें लागत तितलें तो आनी कितें ना अशें म्हूण ना आनी आमी जे कॅम्पेनिंगा भोंवताली इतलें वर्सां काँग्रेसा बराबर पासून तेणी ते रस्ते वयर सकल रो आतां आमी भोंवल्या ते रस्ते सगळे आमकां इजिली भोंवपाक मेळटा ते सगळे बाबूशान केले आसात जायते लोकां ड्रेनेजीन वयता थिंगसून लोक म्हणटा बाबूश तूं आनी कित्याक कॅम्पेनिंग करता आनी तुवें सगळ्यांचो वावर केला तूं दोट दामपून येता मेजॉरिटी वोट्सान तूं जिखोन येता आनी तशें भायर सावन पासून यू के जावं यू एस जावं गल्फा सावन खूंय सावन फोन येताय ताका बाबूश तूं जिखलो मेजॉरिटी वोटान तूं कित्याक त्रास घेता म्हूण पूण आमचो एक कायदो जावन आसा कॅम्पेनिंग करपाचो म्हूण आमी सगळीं ताका सपोर्ट करून तेजे फाटाफाट भोंवताय आनी आमकांय बी उमेद आसा आमच्या गांवान जाता तितले डॅवलॉपमेंट करपाक सो बाबूचाचो सांगात आमी घेवन भायर सरल्यात कित्याक आमी जाणा तोय एक वावरपी आमी वावरपी तेज्या हातान आमच्यान जायतें बरेंपण हाडूंक जाता आनी हे भाशेन करूंक कोण शकना आमचे एम एल एन लोगून हेच्या पयलीं इतलें आमकां हें करूं ना आमी जायतें भोंवल्या काँग्रेसा बरार आतां 5 टर्म सुमार जाले हांव भोंवलां पूण अशें करून पूण आमकां बाबूशाचेर चड विश्वास आसा त्या पासत आयज आमी ताका हे भाशेन सपोर्ट करतात आनी डोर टू डोर कॅम्पेनिंग तेज बराबर आमी भोंवतात थँक्यू आनी सगळ्यांनी वोट प्लेनाक घालचो म्हूण आमचें आस्वासन देव बरें करूं म्हजें नांव जुलियस फेर्नांदीस हांव आसोलनाचो आमच्या बराबर सगळे यूथ आसात आनी हांवें पयलीं इलेक्शन केल्लें आनी मिनिस्टर बी जिखोन दिल्ले आनी हे 110% बाबूश जिखतलो आनीक म्हजो फ्रेंड आनी युथाचो सगळो सपोर्ट आसा आनी इवन पुअर फ्रेंड्स एवरीबडी इज देर टू सपोर्ट हीम नॉट ओन्ली द रीच वन बट ऑल्सो द पुअर वन ऑल्सो द टू हेल्प हीम रेस्पोन्स कसो
रिस्पॉन्स इज लायक 100%, नॉट लायक 99%, बिकॉज हॅव अ प्रिवियस टाईम ऑल्सो हॅव अ सपोर्टिव हिम द प्रिवियस मिनिस्टर ऑल्सो फिलिप नेरी, आय गिव हिम 100% द रिझल्ट, आय हॅव अ प्लेंटी ऑफ माय फ्रेंड्स. आमच्याबरोबर असा ह्या वाड्याची पंच मॅडम रेना डॅस. पण तुम्ही बाबूशी बरोबर अच्छा बाबूशान न्हू मागीर जायतीं काम केलें आनी बाबूश मगे गांवचो आसोलनाचो आनी हांव चिंचिनी काजा जालां तेन्ना मगे इतलें काम केलें आनी दोन ऑर्डर दिल्लो आहाय आतां करपाचो आतां इलेक्शन काबार जातकच कोतोलो म्हाका जाय ताका वोटींग करपा सोटे लोकांनी आनी ताका निवडून हाडपाक इतलें मगे ना कित्याक तेणें जायत काम केलें लोकां गेलीं सांगो तितून मगे केन्ना ना म्हणलें ना तेणें मगे आख्खें हांव 3 वर्सां जालीं म्हाका आतां 13 वर्सां मगे 3 वर्सां भितर मगे जायतीं काम केलें तेणें कळ्ळें तुका ओल्ड उलें कपला ओलां आनी ड्रेनेज उलय मगेल्यो करपाच्यो आनी एक नाल्ला ओला तेणें कोत म्हणलां पूण ऑर्डर 2 मेळ्ळो आहाय म्हाका 1 मेळ्ळो ना आजून मेटोली ती आज जातोली मगेली अशें म्हूण म्हाका भरोसो आहा तेजेर हांव वोटरांक सांगूंक सोदतां जेन्ना म्हजे कडेन जेन्ना फॉर्म भरून नॉमिनेशन फायल करून हांव भायर सरलो तेन्ना म्हाका रिपोर्टरान विचारलें बाबूश तुका MLA आनी एक्स MLA ब्लेसींग आसा काय म्हणून हांवें सांगलें तेंकां म्हाका ब्लेसींग आसा म्हूण तें सांगपाक क्लेरिफाय करूंक दिसता जेन्ना बेंजामिकाय BJP MLA नाशिल्लो आनीक आतां फिलिप नेरी BJP MLA आहा म्हूण बट कितें आसा तो आफ्टर ऑल हीज MLA आनी म्हाका दिसता जरी तो ताका हांवें म्हगे 2 टर्मान तेणें कितें वावर केला हांवें जो वावर केला ताका तरी म्हाका सपोर्ट करपाक जाय तेणें सपोर्ट करचो आनी आफ्टर ऑल हीज MLA म्हूण BJP म्हूण हांव ताका मागिल्लो ना BJP म्हूण ताका सपोर्ट मागिल्लो ना आनीक दुसरें म्हूण तें म्हाका लोकांक सांगूंक दिसता हांव कित्याक इंडिपेंडंट रावलो जाल्यार तुका पार्टीचेर गेलो आनी पार्टी वायज तर गेलो जाल्यार तुका हायकमांड लागता तेमचे रिस्ट्रिक्शन आसता कितें उलोवपाक मेळना आनी इंडिपेंडंट रावलो न्हू तुका फ्रिडम इंडिपेंडंट म्हणटा तुका फ्रिडम म्हणटा कितें उलोवपाक जाता आनी कितें लोकांक वचोन खंय वचोन काम करून हाडपा जाय बारा जे सपोर्टर आहाय म्हगे सपोर्टर टोटल जायत जाण सपोर्टर आहाय ते केन्ना म्हाका BJP म्हणय जे BJP म्हणटा ते कोण जे उपसीन आहाय तेच डॅमेज करून सोदताय म्हाका कित्याक हांव विनींग कॅन्डिडेट म्हणून त्या पासून हांव उपकार मागता सगळ्यांक मिसगायड कोताय तेंगे आयकना काय त्या पासून हांव मागतां सगळ्यांक आमच्या विले कॉन्स्टिट्युएंसी लोकां लागीन तुमी म्हाका बरें मतांनी निवडून हाडली म्हणून हांव विश्वासान रावतां आनी म्हाका वोट फॉर एरोप्लेन ह्या कॅम्पेनिंगा खातीर सगळ्यांक बेस्ट ऑफ लक थँक्यू Vote for Blaine! Vote for Blaine! Vote for